सायन्स गेला त्याच्याकडे वर्ड्स ना पोलिसां आणि पोलीस टिमीचो कसो तांचे हांव आभार मानू उपकार मानू हातूंत खरें हांव स्पेशली म्हणटा आमचे मुरगांवचे PI शरीफ साहेब वैभव नायक आणि आमचो DYSP कदम आणि आमचे बाकीचे सगळे आणि आमचो आमदार जो शंकर आमोणकर ताणें म्हाका घरा येवन डेली येवन म्हाजे इन्क्वायरी करप आणि बाबड्याच्या दोळ्यांत सदांच दुकां आसताली आणि हांव म्हाका लास्ट डे आतां आनी कांय चड उलोवपाक शकना कित्याक सांग पळया तुमकां एक विक्रम म्हाका म्हणपाक लागला पळय क्रॅक जाले कितें करता तूं आतां घरा वतना हांवें सांगलें म्हाका आतां भंय दिसना हांव कांय ना आजूच भायर सरता पूण खरें म्हाका तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंताची याद आयली डायलॉग कोरोना टायमाचो भिवपाची गरज ना तेन्ना हांव तुमकां सांगता भिवपाची गरज ना जे म्हणसर प्रमोद सावंत CM सिटाचेर बसला आणि पोलीस कमिटी पोलीस आसा तेन्ना तुमकां भिवपाची गरज ना तुम्ही असेच रावा पोलीस डिपार्टमेंटाक थँक्फूल म्हणटा आणि आमी पळयला की सिंगम बी पिक्चर पळयता आमी बट अवर रियल हिरोज आर अवर गोवा पोलीस रियल हिरोज सगळे गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक खबर आसा तुमी कितले त्रास काडला दीस रात तुमी त्रास काडून हो केस क्रॅक जाला सो तुमकां खरेंच सल्यूट. पयलीं म्हणटा आमचे आख्खे पुलीस फोर्स गोंयचे स्पेशली आमचे मुर्मगांव तालुक्याचे आनी बाकीचे इवन सगळे गोंयचे आमचो सांग्याचो PI आसा वास्कोचो PI आसा आमचो मुरगांवचो PI अशे डिफरंट PI जेंच्यांनी ही टीम लीड केली जेजो आयवो आमचो मुरगांवचो PI आसलेलो शरीफ सो हेंकां सगळ्यांक पयलीं आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या तर्फे तांकां सगळ्यांक हांव सल्यूट करता कित्याक खरेंच तेंच्यांनी एक ब्लायंड केस जी तेंच्यांनी ट्रेस करून आयज जी सागर फॅमिली आसा तांकां हो न्याय दिल्लो आसा. आयज हांव जेन्ना सागर बाबा कडेन उलयतालो तांच्या फॅमिली कडेन उलयतालो ते फक्त इतलेंच म्हणटाले कितें आमचे जे गेला ते गेल्यार जाता बट ते लोकांनी जो इन्सिडंट केला आपल्याक मारण केला ते लोक कशे तरी मेळोंक जाय म्हणून आनी आयज खरोच हांव वालोर दिता आमच्या गोवा पुलिसाक ज्या हिसपान तेंच्यांनी ही केस ब्लायंड केस म्हणजे तांकां कितेंच क्लू नासलो हांव इतलो कॉर्डिनेट करतालो आमच्या PI कडेन DYSP कडेन कित्याक बट तांकां क्लू मेळनासलो बट क्लू नासतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले सगळे नेटवर्क आतांच म्हाका PI सांगतालो कशें तेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा सगळ्या PIनी आमचो वैभव जावं आमचो सांग्या वयलो PI नायक जावं हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन जी टीम तेंच्यांनी लीड केली इन डिफरंट डायरेक्शन आनी 21 धरलेले आसा आतांच तांकां 21 आतां हांगा पावलेले तांकां एक कस्टडीन दवरलेले आसा सो एक म्हाका दिसता एक मोठी म्हणटा ती एक ब्लायंड केस ह्या पुलिसांनी सॉल्व केली आसा खरोच वालोर तांकां त्याच प्रमाणे सागर फॅमिली जेंचे अत्याचार जालो जेंचे कितलीशी दीस जाले तेंची फूल फॅमिली भंय वातावरण रावताली ती घरान वयपाक भियाताली आयज खरेंच तांकां
म्हाका दिसता की बाबा तांकां खरेंच आनी स्पेशली आमचे बाय जे फक्त 10th स्टँडर्डाक आसता तेणेन जे आपल्या बापायक वाचोवपाक लागून स्वताचे आपलेर मारहाण करून घेतलो, हात घालून मदीं रॉड आपल्याचेर घेतले, अशें खरेंच चेडवाक हे वालोर आमी आमच्या तर्फे सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ताका रिकमेंड करतलो, एक ताका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवचो म्हणून हेवूय म्हाजे कडसून हे हांव सीएमान सांगतलो. त्याच प्रमाणे जी टीम पुलीस गोवा पुलिसान जी ही केस क्रॅकडावन केलेली आसा ते म्हाजो एक स्पेशल रिक्वेस्ट आसतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आमचो होम मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक, कितें ही एक ब्लायंड केस हेंच्यांनी क्रॅक केली आसा तांकां खंय तरी आमचो 19 डिसेंबर येता तेन्ना हांकां खंय तरी एवॉर्ड दिवचो आमच्या एपीआय, तेंच्या लागून सुद्दां हांव रिकमेंड करतलो. आनी खरेंच आयज ह्या केसीच्या बाबतींत खुबशी पॉलिटिक्स जाली, खूब लोकांनी कितें कितें म्हटलें, पुलिसांक ब्लेम केलें, पुलीस जाग्यार ना, अशें कितले. अरे जेन्ना येदी व्हडली केस घेता जाल्यार पीआय पुलीस स्टेशनाचेर बसून रावतलो, पीआय हॅज टू बी ऑन द फील्ड. पीआयचेर कितलीशीं एलिगेशनां केली, म्हाजेर कितलीशीं एलिगेशनां केली, जशी कितें बाबा पीआय हांवें डेकोटी केलेल्या भशेन तांकां पुलिसांक सपोर्ट करचें सांगून फक्त एलिगेशनां करपाक हे भायर सरलेले. आयज तांकां एक उतार आमच्या गोवा पुलिसान दिल्लेले आसा, तोंडाचेर थापाड मारलेले आसा ह्या लोकांच्या, आनी पुलिसान प्रूफ करून दाखयलेलो आसा आनी हे तांकां दवरलेले आसा. आयज ते लोक खंय गेले, आयज ते एका उतरान तरी एप्रिशिएट करपाक लागून पुलिसांक तेंच्यांनी येवंक जाय आसलें, या तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आसलो. आयज खंय ते लोक फक्त क्रिटिसायज करपाक सोदता. आयज खरेंच हांव शाबासकी दिता आमच्या पुलिसांक, जे हिसपान तेंच्यांनी आयज काम केल्लेलें आसा. म्हाका स्वताक दिसतालें की बाबा ही केस केन्नाच सॉल्व जावपाना म्हणून, क्रॅक जावपाना म्हणून, कित्याक कितेंच प्रूफ नासलो. हांव पीआय सुद्दां सगळे जाण इतले टेन्शनान आसलेले, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतले टेन्शनान आसलेलो, तो डे टू डे ही केस फॉलो करतालो. आयज हे सगळ्यांच्या, कित्याक आमी पयलीं अशी इन्सिडंट पयलींच जालेली ती अजून पर्यंत केसीस क्रॅक जाल्लेली ना, बट आयज खरेंच आमचे तिनूय पीआय आनी तेंचे आख्खे पीआयएसआय, आमचे हेड कॉन्स्टेबल, आमची लेडी पुलीस जी तेंच्या बरोबर आसलेली, हांकां सगळ्यांक सल्यूट आमच्या मुरगांवच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांक, कित्याक इट वॉज इम्पॉसिबल केस जी तेंच्यांनी सॉल्व करून घेतलेली आसा. आनी आमी आख्खे मुरमुगांव वी आर प्राऊड ऑफ आवर गोवा पुलीस आनी स्पेशली ऑफ मुरमुगांव पुलीस स्टेशन. थंय हांव रिप्रेझेंट करता आनी ते लोक आमच्या बरोबर आसा. आनी म्हाका दिसता आयज श्याम आमचो सागर म्हाका दिसता आयज रिलॅक्स आसतलो आनी खरेंच म्हाका दिसता तुजे मनाचेर जो बोज आसलो तो मातसो खंय तरी कमी जातलो. तशीच आमची मॅडमीची हांवें हालत पळयलेली, जितले तिणें त्रास काडले ती अक्षरशः जेन्ना हॉस्पिटलांत सुद्दां गेलेलो तेन्ना अक्षरशः दुखान आसलेली ती. आनी तेंचे बाय जेका हांव पळयलो तेन्ना इतले ते आसले, कित्याक म्हाका थंयसरले भुरगे सांगताले आमचे थंयसरले ते बिल्डिंगेचे, प्रसाद सांगतालो तो सांगतालोच म्हाका काल, त्यापर्यंत दुसरे भुरगे जे वसीम बीन आसा थंयचे तेवूय सांगताले ते कशे थंयसर रातचे येयले, तेंच्या दाराचेर येवन बॅल मारले. इट वॉज अ ब्रेव थिंग. म्हणजे हे इजीचेर इतलो प्रेझन्स ऑफ मायंड त्या टायमाचेर रावप चेडवाक वालोर. त्याच प्रमाणे आमच्या आख्खे गोंयच्या पुलिसांक वालोर, कित्याक म्हाका दिसता ही केस जी तेंच्यांनी सॉल्व केली ती तांकां खबर आसतली कशी तेंच्यांनी सॉल्व केला ती, आनी ते म्हाका सुद्दां खबर ना आनी ते आमकां सांगूंकय शकना. सो परत एकदां हांव आयओ आमचो शरीफ जॅकीसाक सॅल्यूट करता. त्याच प्रमाणे आमचे वास्कोचे पीआय आमचे वैभव नायक, तशेंच आमचे सांग्याचे पीआय नाईक बाबा, तूं सगळे पीआयसांक हांव तुमकां सॅल्यूट करता. इट इज जस्ट अ स्मॉल एप्रिसिएशनाक लागून आमी तुमचे कडेन येयलेले आसा, अशें हेजे भितर कांयच ना. बट आमकां खरेंच मनानसून आख्ख्या लोकांक, आमच्या मुरगांवच्या लोकांक दे आर व्हेरी हॅपी, कित्याक तुमी ही केस सॉर्ट आउट केली. आनी खरेंच कित्याक म्हाका खबर आसा जर ही केस सॉर्ट आउट जावपाची नासली जाल्यार हेजेर व्हडले पॉलिटिक्स करपाचे सगळे लोक. पण आयज तुम्ही दाखयले कितें बाबा बिसायड प्रेशराचेर अंडर ना येता, कोणाचे विचार ना करता इतली तुम्ही क्रिटिसिजम घेतली लोकांची, तरी पासून यू वेर फोकस्ड बाबा आमकां ही केस क्रॅक करूंक जाय, आनी त्या प्रमाणे तुम्ही केलेलो आसा. तेच्या लागून तुमचे सगळे पुलीस, गोवा पुलिसांचो हांव हात जोडून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. That we are able to get on the challenge that was accepted by our DIG madam. पयलीं म्हटल्यार केस ब्लायंड केस आशिल्ली, शरीफ साहेबान सांगला त्या भशेन एक क्रुचर आमी थंय फायंड आउट केली. एसपी सर आमचो इतलो टेक्निकली सावंड आसा की त्याच्या टेक्निकल सर्वेलन्साचेर आयज आमी ही केस क्रॅक करपाक पावले. आय एम व्हेरी हॅपी आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय सिनियर सुपिरियर्स की तेंच्यांनी म्हाका हो टास्क दिलो मुंबय वचपाचो, आनी म्हाका टीम म्हाजी स्वताची चूज करपाक दिली. देखून PSI गौतम शेटकर, PSI सिद्धेश नायक, वेंकट गवंडर, अमर गांवकर, कास्कर विशाल,
हेंच्यांनी एक सारकी म्हत्वपूर्ण कामगिरी म्हणटा ती हेंच्यांनी बजयली. 5-6 दीस थंयसर टायरलेसली काम करून न्हीद ना जेवण ना कांय ना. जो फीडबॅक आमकां वयल्यान मॉनिटरींग जातालें साहेबा कडल्यान SP सावथा कडल्यान DIG मॅडमी कडल्यान त्याच्यामुळे आमी आयज इथे ट्रॅक करपाक पावले आनी सगळेचे सोय आमी अरेस्ट केले आनी तांकां हाडले. फिल्मी स्टायल हांव पळय आमचे पुलीस ते आमचे पुलीस तेमी स्किल्स आसा. आय एम नॉट सपोज टू डिस्कस इट ओवर हियर बट एफर्ट्स आमचे खूब आशिल्ले आनी ते आमी हें केले. Finally, hard work has paid. It was hard work and hard effort. To get that clue, we have to work really hard. We were not even sleeping, especially our senior officers, SP Tikam, USP Kadam, DIG Madam, IG, DGP were sitting in this office, monitoring everything. And the third day, the clue which I got, it was, I was just working, Third day what I got, that was the clue where we cracked the case. Then we formed our teams. Yeah, my colleague Vaibhav was constantly on call. I told SP we will send him because I know him. Navantari Dotlo, and Vaibhav and his team and our team did not let us down. Then immediately PI Jiten was sent. And it was a team effort. One team was sent to Orissa, another team was sent somewhere else. There were multiple teams made and sent. And finally, the outcome. We are happy and we thank everybody. Locals cooperated. They allowed us to enter their houses, watch their CCTVs, and CCTV watching cannot be done in 10 to 15 minutes. We are sitting there for hours. It was uncomfortable for them also. But we requested, but Murmungaonच्या लोकांना आमकां खूब help केली. And there was the boost was there. Sir, जातली हांव case, जातली. That boost was there. They did not criticize us, those who helped us. There was a good criticism which they did. Sir, Zatli kitne help hai sang. And I thank everybody for the support which we have got from you all and all the people who have helped us in cracking this case. Thank you. शरीफ जॅकीस आसा PI मोरमुगांव पोलीस स्टेशनाचो तसोच आमचे वैभव नायक आसा PI वास्को ताका फुलां दिवन एक म्हजो नेबर नेबरिंग वॉर्ड ज्या रितीन ज्या दिसा थंयसर थंय जाले कृत्य जाले एकदम भिवपाचे कशें आसलेले आनी जेन्ना सगळ्यांक थंय आमी पयले आमी पावले PI विदीन नो टायम पुलीस थंय पावले पूण थंय अशें म्हणटात ती कांय तांकां क्ल्यू गावनासतना सुद्दां तांच्यांनी क्रॅक केलेली आसा. पूण जेन्ना आमी सकयल तुमी मिडिया हाडलेले पळय तेन्ना उलयताले खुबशे तेन्ना एडवांटेज घेवपाक येताले. आमी म्हटलें म्हाका विश्वास आसलो पूर्ण विश्वास आसलो कित्याक दोनूय PIंचे आयकलेले दोनूय डेंजर PI आसा अशें आयकलेलें न्हू खंयच आनी ते म्हाका 100% खबर हांव बाळूक म्हणटलें क्रॅक करतलेच आनी मिडियाक सुद्दां म्हटलेलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आनी आमच्या PIंचेर की हे क्रॅक करतलेच म्हणून. पूण खंयचो तरी एक एडवांटेज घेवपाक लागून कोण पॉलिटिकल कितें उलयताले PI क्रिटिसायज करतले जावपाक जायना की जावपाक जालें ते जालें पूण क्रॅक केलें हें अभिनंदन. आयज जे आमकां मालमत्ती गावलेली आसा ती चोरलेली ते इम्पॉर्टंट ना हे चोर गावले ते इम्पॉर्टंट. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन तांकां एक 10 मिनटांक लागून लोकां कडेन सोडात 10 मिनटां लागून नाजाल्यार UP जाता UP बिहार जाता तशें एनकावंटर करून उडोवपाचें हांकां दवरपाचें ना हांकां हें पोसपाचेंच ना. तुमकां रिक्वेस्ट हँगार करून उडोवपाचें परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवच्या आमदारान बरे एफोर्ट घातलेले आहा तुमकां हेल्प करता तेणी आयज तेणी तुमकां सत्कार केलो खरोखर हे करीत तितले कमी तुमकां. आनी तशें म्हटलां पळय आमी सगळे जाण वास्कोकार तुमच्या फाटल्यान आसतले PI पुलीस तुमी खंयचोय चला वी आर विथ यू ऑल. मंडळ आम्ही जितले काम केला साहेबाक खबर आसा आमचे PI सर वैभव साहेब आमची बाकीची टीम PSI गौतम रोहन राव नागेशकर रामचंद्र नायक कविता रावत बाकीची टीम जी आशिल्ली तेंच्यांनी भरपूर काम केल्लें आसा सायटीक आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन एफर्ट्स घालून आमकां खबर आसा कितें सांगपाक जाय डिस्कस करपाक मेळना तरी पूण आमी भरपूर हितून साहेबान तरी आमच्या खूब साहेबाची तुमी हालत पयली आसतली PI साहेबाची कशी जाला ती PI साहेब जितेन नायक साहेब आनी बाकीची जी टीम आशिल्ली तेंच्यांनी सामकें म्हणलें ते एरियेक अशें काम करप आनी सर हेचेर आमकां सारकी फीडबॅक दिवन जशें आमकां एक इन्स्ट्रक्शन दिवन जशें आमकां काम करून घेतलें. थँक्यू व्हेरी मच. आतां एक फाटल्या दिसांनी 4 डेकोटी जाल्ल्यो
एक म्हापसा जाली, पणजे जाली, परत काणकोण अटेम्प्ट जालो. स्पेशली जेन्ना हांगा हे जाल्ली आमचे स्पेशल पीआय मारमुगांव तेणे आमकां कॉल केले हांगासर राबोवपाक. आमचे सुपेरियर्स जे आसले डीजी पासून एसपी पर्यंत सगळे डीवायएसपी सगळ्यांनी, तेन्ना आमकां तेंच्यांनी गायडन्स केलें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेयर्सान आमी जे काम केलें, एफर्ट्स केले, तितून ती केस डिटेक्ट जाली. एक्यूज सगळे मेळ्ळे आसा. फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आमी आनी सपोज स्पेशली तुमकां थँक म्हणटा की आमी एक ज्या दीस आमी सिनाचेर येयल्ले तेन्ना तुमी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां फुटेज जी हेजी, आनी आमी तुमकां सांगलेलें की आमकां थोडे इन्व्हेस्टिगेशनाक ते दिवपाक मेळना. सो मिडियान आमकां त्या कामाकूय सपोर्ट केली. सो आय एम थँकफूल टू यू ऑल्सो. आनी केस डिटेक्ट जाली, फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा ते केसीचेर अंडर द गायडन्स ऑफ पीआय.